मुरगांव पालिका वाठारांत गाडयो पार्क करपाचो प्रश्न उप्रासपाक लागला. मुरगांवांत कोणय कसल्याय कामाक गेल्यार तांकां गाडी थंय पार्क करपा खातीर जागो मेळना म्हूण मुरगांव पालिकेन पे पार्किंग करपाचो विचार चलयला. पार्किंग हो व्हडलो इशू जावन पडलेलो आहा वास्कोन. मुन्सिपाल्टीन जर कोणाक एक पब्लिकाक येवपाचें आहा जाल्यार म्हाका दिसता ताका एक 4-5 रावंड मारचे पडटा. वरभर तो रावंड मारुनूच खंय तर ताका पार्किंग मेळटा. एक एकदां ताका पार्किंगूय मेळना. म्हाजे कडेन हांगा खूब सिटीजन्स येयल्ले, सिनियर सिटीजनूय येवन गेल्लेले आहा. तेंचें एक सजेशन आसलें की हांगा एक पे पार्किंग करचें म्हणून. पे पार्किंग केल्यार कोण कंटिन्यूस, थोडे लोक येता, गाडी पार्क करता आनी डायरेक्ट पणजे कामाक चल्ले. बायक पार्क करता, डायरेक्ट पणजे कामाक वयता. इवन आमचो फीश मार्केट आहा थंय फूल लेन आहा, ती स्कुटरींनी पार्किंग करता. सकाळची पार्क जाता ते सांज पर्यंत ते पार्किंग तशें नासता आनी रातचे 9, 9:30 म्हटल्यार तें एम्प्टी जाता. कळ्ळें? ताका लागून म्हाका दिसता आमी खंय तरी डिसिजन घेतलें, रेजोल्युशन घेतलें की पे पार्किंग करपाचें म्हणून. आनी हे पे पार्किंग केल्यार आमच्या मुन्सिपाल्टीकूय रेवेन्यू मेळटलो आनी म्हाका दिसता पार्किंगेचोय खंय तरी इशू सॉल्व जातलो. आनी तेच भशेन हांव आमच्या कावन्सिलरांक बसोन पयलीं डिस्कस करतलो आनी मिटिंगेक घालून हांव तें रेजोल्युशन घेतलो. वास्कोचो आमदार कार्लूस आल्मेदान मुरगांव पालिकेक जाय जाल्यार तांणी पे पार्किंग करपाचो थाराव घेवचो अशें सुचयलां. I think the municipal council should start pay parking. They can start with the square in front of the municipal building. And even though the vehicle that park, they can have a pass system. Vehicle that for shopkeeper, other people, they can have a monthly pass system. दाबोळेचो आमदार तशेंच येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होनय मुरगांवांत पार्किंगेचो व्हड प्रश्न आशिल्ल्यान त्या संबंदान येरादारी खातें कांय निर्णय घेतले अशें आश्वासन दिलां. Rent a bike, rent a car, new licence दिवपाचें बंद केलां आनी आहा ते रेग्युलेट करतलो. जे कोणाक खूंय पार्किंग ना, रस्त्यार पार्किंग करपाक मेळपा ना, आमी जाय जाल्यार कॅन्सील करतले. हें हांव फुडाराक करपाक सोदतां. दिला ते सुद्दां आमी कॅन्सील करतले, तेंचे ओन पार्किंग ना जाल्यार. आतां एअरपोर्टाचो कितें जाता, ते रेंट अ कार हाडटा, आख्खे सगळे रस्त्यार पार्क करता आनी दुसरे गाडीच फुडें चलोवपाक मेळना. लोक थिंगा रावपी, तांकां गाडी भायर काडपाक मेळना. हें कशें आमी एलाव करतले? That means they have no parking place whatsoever allotted to them. So how, first of all, I say my department may have erred. They might have committed a mistake in giving them license. We will cancel that at the right time. We will cancelling where it is necessary as well.